4 लेबर आशिल्ले ते आनी न्यूच जॉइन जाल्ले हांगा रेंटार रावलेले आनी ते कितें जालें तेंचे जेवण करता तांकां खबर नाशिल्लें की लिकेज आसा म्हणून ओके ते जेवण तशें दवरून ते लिकेज जालें तांकां कांयच खबर ना तशें ते 5 भुरगे ऑन केले दिसता 5सून सकाळी 6, 7, 8 उपरांत ते भुरगे तशेंच ब्रिथींग जावूं ना ओके तातूंत एक ऑन द स्पॉट मेल्ले आसा इवन हातून एम्ब्युलन्स बी बेगीन पावलो मागीर पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन पावरफूल केलें तेणें पुलिसान बरें हेल्प केलें आनी एम्ब्युलन्स बरें येवन तांकां सारके 3 जाणांक वाचयले तेणी आनी एकलो ऑन द स्पॉट मेल्लो आसा ओके कितल्यांक जालो इंसिडेंट? हे इन्सिडंट म्हाका दिसता 5 सकाळी अर्ली मॉर्निंग 5 स्टार्ट जाल्लो आनी तांकां कोण म्हणजे ते लेबराक उबारपाक येयल्लो की उठ म्हणून ओके मग तितून ते भुरगे उबारून म्हणजे उठूंक ना जाल्यार मागीर तेंचे मागीर कितें केलें मागीर ते दार बीर वाजयले हें केलें तें केलें मागीर ते विंडो ओपन केले तेन्ना पळयता तर सगळे गॅसाचे सगळे लिकेजाचो वास स्मेल येवपाक लागलो मग तेन्ना ते दार बीर हे करून तांकां काडून भायर काडून एम्ब्युलन्स आपोवन एक ऑन द स्पॉट हांगा मेल्लो मग 3 जाणांक वाचयला अशें म्हाका कळलेलें आसा. टाइम्स डिजिटलला लाईक करा, सबस्क्राईब करा, शेअर करा आणि बेल आयकॉन दाबायला विसरू नका. पाहत रहा टाइम्स डिजिटल.